भारतीय जनता पार्टीक आणि गोवा पुलिसांक सिद्दीकी हॅज बिकम एन एम्बॅरसमेंट. सुलेमान सिद्दीकी म्हणजे स्टेटमेंट केल्या ती लज जाल्या गोवा पुलिसांक आणि भारतीय जनता पार्टी. आता ती लज पुसतले कशें तर ती पुसपाक जाय जाल्यार कोणाक तरी आपोवंक जाय जाल्यार म्हाका आपयतात. चवथो समन्स म्हाका. फोर्थ समन्स टू मी बाय ओल्ड गोवा पुलीस. सेम ओल्ड गोवा पुलीस हॅज नॉट येट समन्ड DYSP सूरज अलंकर, SP क्रायम. मागीर सिद्दीकीन आनी कोणा नांव घेतलें, जोशुआ डिसोजा MLA उपसभापती भारतीय जनता पार्टीचो, जाचेर आरोप केल्या की ताच्या बापायन किंवा ताणी प्रॉपर्टी केला म्हणून. आनी आमकां सेल डीडूय मेळ्ळा, म्हापशा हावजींग बोर्डाची सेल डीड एक मेळ्ळा. त्या सेल डीडाचें कनेक्शन खंय ना खंय तरी थंय लागता 20,000 स्क्वेअर मिटराचें. मागीर ताणें आरोप केले की 17 तारखेक आपल्याक धरलो म्हणून. 17 तारखेक जर धरलो जाल्यार 21 ऑगस्ट पर्यंत तो खंय आशिल्लो. सो एंटायर क्रायम ब्रांचाची जी टीम आसा, जी वांगडा आसली सुलेमानाच्या, तांचे टावर लोकेशन, तांचे स्टेटमेंट ओल्ड गोवा पुलिसान हाडले काय ना. चार्जशीट फायल जाल्या ह्या केसीन. चार्जशीट ऑलरेडी फायल जाल्या. चार्जशीट फायल जाल्या आसतना 35 BNSS वीच इज द समन्स टू एन एक्यूज पर्सन, जाचेर आरोप आसा, जाचेर कंप्लेंट आसा, जाचेर तांकां दुबाव आसा की ताणें क्रायम केला म्हणून, ताका आपयता. आज 35 BNSS समन्स म्हाका कित्याक? आरोपी मरे हांवें टूथपेस्ट हाडला, टूथब्रश हाडला आनी शाबू हाडला. आज हांव तांकां सांगता अरेस्ट करा. एकदाचो अरेस्ट तरी करा. ते बेकार आसा काय हांव बेकार आसा? काम धंदो ना आमकां? ओल्ड गोवा पुलीस बेकार आसा? हांकां काम धंदो ना? क्रायम सिच्युएशन वर्स जायत आसा. पुलिसांची सिच्युएशन अशें आसा, आज पुलिसांचेर क्रायम ब्रांचेच्या सिद्दीकीन आरोप केले. त्या पुलिसांक आपयले आनी तांकां समन्स धाडल्या. कितें रे गोवा पुलीस एम्बॅरसमेंट तांकां. हो सिद्दीकी इज वन ऑफ द बिगेस्ट एम्बॅरसमेंट फॉर गोवा पुलीस. जीव दिवंक जाय आनी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्सान काम करता. वॉट इज दीस अननेसेसरी हॅरेसमेंट फॉर बिंग इन ऑपोजिशन. आमी उलयता म्हणून